नमस्कार. आज तुमच्या मुखार एक वेगळो विषय घेऊन येता आणि आज सकाळी एक बातमी आयली ती म्हणजे एक्स कर्नाटका मिनिस्टर्स एक्स एड फाउंड डेड इन गोवा म्हणून. म्हणजे कोण म्हणटा तो कर्नाटकाच्या एका एक्स मिनिस्टराचो लागींचो कोण म्हणटा तो जो ड्रायव्हर म्हणून. ताचें नांव संदीप सालियान आणि हो जो आसा तो मेळिल्ले म्हायती प्रमाण वॉटर स्पोर्ट्स बिझनसमॅन, एका पयलींच्या मंत्र्याचो सामको लागींचो, कोण म्हणटा ताचो ड्रायव्हर, अशी एक एक वर्जनां आसा. बट म्हत्वाचें कितें तर तो कळंगुटे एका गेस्ट हाऊसान भितर त्याची डेड बॉडी मेळ्ळी. म्हणजे तो ताका मरण आयिल्ल्या अवस्थेंत तो मेळ्ळो आनी ही केन्ना ट्युजडे नायट ह्या दिसाची म्हणजे मंगळारा रातची गजाल. आतां हो मेलो कसो तर अशें म्हणपा म्हायती अशी मेळटा की ताच्या बरोबर एक कोण तरी बायल मनीस आशिल्ली खंय आनी ती बायल मनीस मागीर बेपत्ता जाली आनी तो मेल्ले अवस्थेंत मेळ्ळो. आतां ही जेन्ना बातमी आयली तेन्ना आमी चवकशी करपाची मातशी हें केली, प्रक्रिया केली, चवकशी केली. कांय सिनियर ऑफिसर जे आसात गोवा पुलीस खात्यांतले तांचे कडेन आमी उलोवपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार आमकां अशी म्हायती मेळटा सिनियर ऑफिसरां कडल्यानूच ऑफ द रिकॉर्ड जी मेळटा ती की हो मनीस हो कसिनोन गेल्लो राती आनी कसिनोन गेल्ले कडेन ताका खंय ही बायल मेळ्ळी आनी मागीर थंय तांची कितें तरी वळख जाली. मागीर ती कळंगूट गेस्ट हाऊसान खंय तरी आयली आनी मागीर तो मेल्ले अवस्थेंत मेळ्ळो. आतां जेन्ना पुलीस ऑफिसरांनीच आमकां म्हायती दिली तेन्ना अशी ही जी बायलां आसात तांची मोडस ऑपरेंडी कितें तर ती कसिनोनी वतात आनी खंय वतात आनी जंय हे अशे व्हडले व्हडले लोक येतात तांच्या बरोबर ती इश्टागत करतात आनी मागीर तांकां घेवन वतात रुमान आनी खंय तरी आनी मागीर तांकां सोरो पिवपाक दितात आनी सोरो जेन्ना पिवपाक दितात तितून ती कितें तरी मिक्स करतात आनी मागीर तांकां बेशुद्ध बीन करतात आनी तांकां लुटतात. अशी परिस्थिती जाता. आतां ह्या केसीन हाका मरण आयलां आनी आमी तुमकां हें जें घडटा हें खुद्द गोंय पुलिसाचे वरिश्ठ ऑफिसरां कडेन आमी जेन्ना उलयले तेन्ना तांणी आमकां सांगलें की अशी एक मोडस ऑपरेंडी गोंयांत भितर जाता आनी हाज्याय पयलीं आमी अश्यो कितल्योश्योच घडणुको पयल्यात जंय पर्यटक अक्षरशः फटवल्यात. म्हणजे एका पुलीस ऑफिसरान तर आमकां अशें सांगलें की हे अशी ही बायलां जी आसात ही तांकां घेवन वतात आनी मागीर तांकां धमकयतात, तांकां सारको हरेस्ट करतात पर्यटकांक आनी तांकां अक्षरशः लुटतात. म्हणून आमी म्हणटा की गोंय आमी पर्यटन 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 जे म्हणटा ते पर्यटन खंयच्या दिशेन चल्लां किंवा पर्यटनाची ही काळी बाजू ही केन्ना थांबतली. आनी हे प्रकार हो पयलो प्रकार न्ही. आतां ह्या घडणुकेन दुर्दैवान त्या मनशाक मरण आयलां. आतां ताचो पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट कितें येता तो पळोवचो पडटलो. मात पर्यटकांक अशे पद्दतीन लुटपाचे प्रकार गोंयांत सर्रास घडटात आनी आतां तर ह्या केसीन तो जो कोण कर्नाटकांतलो आसलो ताजो जीव गेला. सो ह्या प्रकरणाची पुलीस खातें आसूं किंवा पर्यटन टुरिझम डिपार्टमेंटूय आसूं आनी जर खऱ्यांनी तो कसिनोन गेल्लो जाल्यार ही बायलां थंय कसिनोन कशी पावली काय ती थंय येतातूच आनी अशे कोण बकरे मेळटा तांकां ते हेरतात आनी तांकां ती अशी टोपी घालपाच्या उद्देशान तांकां घेवन वतात. मागीर तांच्या सोऱ्यान भितर कितें तरी मिक्स करतात आनी तांकां टोपी घालतात आनी अक्षरशः लुटतात. आतां ह्या केसीन तो मरण ताका आयिल्लें आसा ही दुर्दैवी गजाल आसा. सो आमचें गोंयचें पर्यटन आमी एके वटेन म्हणटा की आमचें गोंय हें पर्यटन राज्य देशानूच न्ही तर आंतरराष्ट्रीय पातळीचेर भारतान गोंय ही कॅपिटल ऑफ टुरिझम अशें म्हणटात. भारताची कॅपिटल टुरिझम ही गोंय. मात गोंयांत दिसान दीस हे जे प्रकार घडटात आनी हांवें सांगलें तशें हो पयलो किंवा दुसरो प्रकार न्ही, अशे कितलेशेच प्रकार आतां हें कसिनोन जालां म्हणटा, कोण म्हणटा बीच लायनीन आमी जर पळयत जाल्यार हें सर्रास घडटा. सो म्हाका दिसता हो जो प्रकार घडला आनी ह्या मनशाक जें दुर्दैवी मरण आयलां ताची ह्या प्रकरणाची सखोल चवकशी जावपाची गरज आसा. तो कसिनोन गेल्लो जाल्यार खंयच्या कसिनोन गेल्लो, थंय जर ती बायल ताका मेळ्ळी जी आतां बेपत्ता आसा जाल्यार ती अशा पद्दतीन कितल्या जाणांक तिणें टोपी घातल्या आसतले, कितल्या जाणांक लुटले आसतले हाजी चवकशी जावपाची गरज आसा. आनी ह्या रॅकेटान भितर आनी कितलीं बायलां आसात किंवा आनी कितली चलयो आसात हाजी चवकशी करपाची गरज आसा आनी ह्या प्रकरणाच्या मुळा कडेन वचून हें सगळें प्रकरण उस्तून काडपाची गरज आसा. त्याच बरोबर जे पर्यटक हांगा गोंयांत येतात तांणी सुद्दां खंय तरी विचार करपाक जाय
आणि ह्या सगळ्यातल्यान सगळ्यान व्हडलो हुस्क्याचो मुद्दो कितें, हुस्क्याची गजाल कितें, तर गोंयचें नांव ह्या पर्यटनाच्या असल्या काळ्या गजालींक लागून बदनाम जाता. आणि त्याचो कितें म्हणटा तसो ही खूब प्रसिद्धी जी गोंयची जाता की गोंयच्या पर्यटनान कितें कितें जाता पळय ताची मागीर देशान आनी इंटरनॅशनल लेवलाचेर सुद्दां नाचक्की जाता. तेका लागून सरकारानूय असल्या ह्या प्रकारांचो गंभीरतायेन तपास करपाक जाय, ताच्या मुळा मेरेन वचपाक जाय आणि ते खणून काडपाक जाय आणि असले प्रकार परतून भविष्यान घडचे ना. राजकारण करी नासतना पक्ष खंयचोय आसूं, सरकार कोणाचें आसूं, पूण सध्या गोंयांत भितर एकूच व्यवसाय उरला जाचेर लोक जगतात, तो म्हणजे टुरिझम. आणि तो जर आमी सांबाळूंक ना आणि असले प्रकार जर घडपा लागले जाल्यार ऑलरेडी आमचे गोंयचे टुरिझम हे शिफ्ट जावपाक लागला आमच्या देगेचे राज्य जे आमचे महाराष्ट्र आसा किंवा कर्नाटक आसा, तांची जी बीच लायन आसा, कोकण पट्टी जी आसा, कोकण किनारो जो आसा, थंय आता ऑलरेडी गोंयचे पर्यटक जे येवपी आसा ते डायवर्ट जावपाक लागले. कारण गोंयचे पर्यटन हे क्राउडेड जाला आणि तातून भितर हे असले प्रकार जर घडपाक लागले जाल्यार गोंयचे पर्यटन हळूहळू कमी जावपाक वेळ लागचो ना. म्हणूनच आमचो हो खास व्हिडिओ आणि हे अपील घेऊन आम्ही हांगासर आयिल्ले. आम्ही हांगाच थांबतात. तुम्ही पळयत रावा दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें. The Voice for Goy.